तेंपार पैस पैसुल्ल्या गांवांनी चालतालो. थोड्यांक म्हाल पावय तर थोडे कडेन पयशे वसूल कर. असलीं कामां करूंक तागेर एक सदू नांवाचो भुरगो आशिल्लो. एक फावट बदलापूर ह्या पयसुल्ल्या गांवांत वसूलचें काम सुरू जालें. त्या गांवांत वचपाची वाट आकिंबे रांगलो वताली. सामकान सुरू एक कडो दिलो ताचेर बसून सदू आपली बुद्धी बी घेवन भायर सरलो. टिकटॉक टिकटॉक दोन तीन गांव सगळी रान सुरू जालें. अटंगे रान सुर्याची किरणां रुखांतल्यान वाट काडून जमनी मेरेन पावस नाशिल्ली. दनपार जातकीर थंयच्या दनपार म्हळ्यार देगीर सदू बसलो. ताणें आपली बुद्धी सोडली. तो जिवलो, उदक पियेलें, खड्याकय उदक पिवयलें, थोडो विसव घेतलो आनी परत आपल्या मार्गाक लागलो. टिकटॉक टिकटॉक बदलापूर गांवांत वचपाची वाट सुद्दां सारखी खबर नाशिल्ली. पूण कोणाक वाट विचारतलो म्हणल्यार वाटेक कोण एकलो दिसनासलो. सदू कथा हुस्को दिसूंक लागिल्लो. इतल्यान ताका मुखा वयल्यान एक कोलो येता तो ताणें पळयलो. ताणें घडो थांबयलो आनी म्हणलें, कोलो दादा कोलो दादा, बदलापूर गांवांत वचपाची वाट तुमकां खबर आसा गा? कोल्यान म्हणलें, हय, मात गांव बरोच पयस आसा, तूं पावपाचो रात जातली, तूं असो सरळ वचत राव, तुका गांव मेळटलो. सोदून कोल्यान देव बरें करूं म्हणलें आनी आपल्या मार्गाक लागलो. टिकटॉक टिकटॉक गांवांत पावता सुद्दां बरीच रात जाली. सगळो गांव निंदिल्लो. सुद्दां थारावलें पुन्नाक उठवप ना, भायरच न्हिदप. गांवांत पयलेंच घर बाकीचें आशिल्लें. ताच्या घरा भायर वरांडो आनी खुशी कटो आशिल्लो. सुद्दां थारायलें घड्याक कोटेक बांदप आनी आपणे वरांड्यान न्हिदप. मागीर तो घड्याक घेवन गोट्यात गेल्यो. गोट्यात गायो म्हशी बी आशिल्ल्यो. थंयच एका खुटाक ताणें आपल्या घड्याक बांदले आनी आपणें येवन वरांड्यान न्हिदलो. सुद्दां खूब पुरवो जाल्लें. ताका गाड न्हीद लागली, फांतोड जाली. बापूय म्हशीचे दूद काडून गोट्यान गेलो. पळय जाल्यार कितें, म्हशीच्या खुशी घडो उरलो. आपल्या गाबणेक म्हशीगेर जालो घडो अशें चिंतून बापू सामको मरकटून गेलो. ताणें व्हडल्यान घरच्या शेजार पासाऱ्याक उलो मारले, येयात रे येयात बेगीन, थंय देवाचीच कृपा, तुमगे म्हशीर जाता रेडो. पूण मागीर म्हशीगेर जालो कोडो. खिणा मस करतीत गोट्यात लोक जमले. पयलें पळयलें जाल्यार खऱ्यांनीच म्हशी मयांत घडो. सगळ्यांनी अजापान तोंडांत घोटां घातली.